नमस्कार, कारवार न्यूज़ा तुमका स्वागत करता। 77वेचो स्वातंत्र्योत्सव निमित्त युवा विकास आणि क्रीडा विभागान प्रायमरी आणि हायस्कूल विद्यार्थीसाठी जिल्हा स्तराची चेस स्पर्धा कारवार शहराच्या पोलीस सभाभवन हांगा सोमाराक आयोजित केल्ली। चेस स्पर्धेत सुमार 100पेक्षा जास्त विद्यार्थ्यांनी भाग घेयले। चेस स्पर्धा भुरग्यांत ज्ञान वाडयता आणि अक्कल हाडयता तेजेन भुरग्यान चेस खेळूंक जाय म्हूण युवा विकास आणि क्रीडा विभागाचे अधिकारी अज्जप्पा सोलगार हेमी सांगले। भुरगीं चेस खेळची पळोवंक पालक आणि सार्वजनिक हांगा जमिले। ಇವತ್ತು 77ನೇ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ದಿನಾಚರಣೆ ಅಂಗವಾಗಿ ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಜಿಲ್ಲಾ ಮಟ್ಟದ ಚದುರಂಗ ಸ್ಪರ್ಧೆಯನ್ನು ನಾವು ಇವತ್ತು ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ। ತಾಲೂಕುಗಳಲ್ಲಿ ವಿಜೇತರಾದಂತಹ 8 ಜನ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳನ್ನ ಪ್ರಾಥಮಿಕ ವಿಭಾಗದಲ್ಲಿ 4 ಮತ್ತು ಪ್ರೌಢಶಾಲಾ ವಿಭಾಗದಲ್ಲಿ 4 ಬಾಲಕ ಮತ್ತು ಬಾಲಕಿ ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ಆಯ್ಕೆಯಾದಂತಹ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳನ್ನು ಇವತ್ತು ಜಿಲ್ಲಾ ಮಟ್ಟಕ್ಕೆ ನಾವು ಆಹ್ವಾನಿಸಿದ್ದೇವೆ। ಇವತ್ತು ಜಿಲ್ಲಾ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಈಚ್ ಕ್ಯಾಟಗರಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಥಮ, ದ್ವಿತೀಯ, ತೃತೀಯ ಬಹುಮಾನಗಳನ್ನು ನೀಡ್ತೇವೆ। ಅದರ ಜೊತೆ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗೂ ಕೂಡ ಕ್ಯಾಶ್ ಪ್ರತಿ ಗ್ರೂಪಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಕ್ಯಾಶ್ ಪ್ರೈಸ್ ಕೂಡ ಉಂಟು। ಅದನ್ನು ನೇರವಾಗಿ ಅವರ ಖಾತೆಗೆ ಆ ಕ್ಯಾಶ್ ಪ್ರೈಸ್ ಅಮೌಂಟನ್ನು ನೇರವಾಗಿ ಅವರ ಖಾತೆಯನ್ನು ಹಾಕಲಿಕ್ಕೆ ಈಗಾಗಲೇ ನಾವು ಜಿಲ್ಲಾ ಪಂಚಾಯತಿಯಿಂದ ಅನುಮೋದನೆ ಕೂಡ ಪಡೆದುಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ। ಇದು ನಮ್ಮ ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಏನು ಓದ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಮಕ್ಕಳದ್ದು ಒಂದು ಚದುರಂಗದ ಸ್ಪರ್ಧೆ ಬಗ್ಗೆ ಆಸಕ್ತಿ ವಹಿಸೋದ್ರ ಜೊತೆಗೆ ಅವ್ರದ್ದು ಲಾಜಿಕಲ್ ಥಿಂಕಿಂಗ್, ಮೆಂಟಲ್ ಎಬಿಲಿಟಿ ಒಂದು ಉನ್ನತ ಮಟ್ಟವನ್ನು ತಲುಪಲಿ ಅನ್ನೋ ಒಂದು ಇಚ್ಛೆಯನ್ನು ಒಳಗೊಂಡಂತ जिल्हाधिकारी गंगूबाई मानकर हेमी कारवार शहराच्या आशा निकेतन कॅफे आणि मोने भुरग्याल्या शाळेक भेट दिवन काही वेळ त्या भुरग्या बरा रावले। जिल्हाधिकारी गंगूबाई मानकर हेमी आशा निकेतन शाळेच्या विद्यार्थी बरा सुमार 2 तासापेक्षा जास्त वेळ रावले आणि त्या विद्यार्थ्यालो नृत्य पळोवन आनंद घेयले। तसेच जेवणाची व्यवस्था करून तेमकां स्वता जेवण वाडले आणि तेमचे बरा बसून जेवले। राज्यसभा सदस्य केंद्र माजी मंत्री दिग्विजय सिंग हेमी शनिवाराक गोकर्णात भेट दिवन श्री महाबळेश्वर देवालय दर्शन घेयले। कुमटा तालुक्याच्या गोकर्णात आपल्या पत्नी सोबत येयिल्ले केंद्र माजी मंत्री दिग्विजय सिंग श्री महाबळेश्वर देवाक विशेष पूजा केले। रुद्राभिषेक पूजा केले नंतर आत्मलिंग दर्शन घेयले। या वेळाचेर पत्रकारां बरा उलयले दिग्विजय सिंग मणिपुरात 3 महिन्याच्यान जनांगीय हिंसाचार जायत आसा जाल्यार प्रधानमंत्री गप्प आसात। मणिपुरात अजूनही तेमी भेट दिलना। मणिपुरात सैन्य धाडिल बदल प्रश्न केल्यार बी ताका उत्तर दिलना। प्रधानमंत्री मणिपुरात शांतता राखूक प्रयत्न करू अशें तेमी सांगले। मणिपुर में 3 महीने से वहाँ गृह युद्ध सा चल रहा है मेती और कुकी लोगों में और पूरी अव्यवस्था हो चुकी है, लेकिन प्रधानमंत्री चुप है। प्रधानमंत्री वहाँ गए भी नहीं, न उनकी कोई शांति की अपील हुई। इसलिए हम लोग चाहते थे कि उनसे पूछना चाहते कि आप क्यों नहीं जा रहे हैं वहाँ, क्या दिक्कत है आपको, वहाँ आर्मी को आप क्यों सौंप नहीं रहे। इन सब बातों को जानना चाहते थे, इसका कोई उन्होंने जवाब नहीं दिया। नरसिंह मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमच्याकडे सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। 87 वर्सांच्या ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट। भारत देशात तुमका खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघरात पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया नरसिंह मार्केट,
कॅनरा बँका सकल रायकर मॅनर कैकिणी रोड कारवार. खूप जास्त शुगर लेवल अशा लोकां खातीर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसा बरोबर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीचे शुगर नील कॅप्सूल कोणाचे पेशंट खूप वाढू लागलात. त्यांच्यासाठी चंद्रगिरी नेचर क्यूर घेऊन येते असा जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूल. अधिक माहितीसाठी 8888029880 या नंबराचेर व्हॉट्सअप करा किंवा कॉल करा. अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक शॉप, मेन रोड, सदाशिवगड, कारवार. नवीकरण जाल्ले कारवार शहराचे गीतांजली चित्रमंदिरात कन्नड सिनेमा प्रदर्शन करूंक जाय म्हूण कर्नाटक रक्षण संघटनेचे कार्यकर्त्यान चित्रमंदिरा समोर जमून आग्रह केले. नवीकरण जाल्ल्या चित्रमंदिरात सद्दी 4 शो चलतात जाल्यार अजूनही कन्नड सिनेमा सारखे प्रदर्शन जालें ना. हॉस्टेल हुडुगरू चित्रपट प्रदर्शन जाल्ल्या 3 दिसात काढले जाल्यार हांगा तेलुगू तमिळ सिनेमा जास्त प्रदर्शन करतात. कन्नड सिनेमाक दुर्लक्ष करतात अशें तेमी आरोप केले. शिर्शी तालुक्याच्या बैरुंबे ग्रामपंचायती भागाच्या देवरकेरी हांगा रात्रीन सुमार 11 घंट्याक घरा फुडल्या आंगणात बिबटवाग येयलो CCTVत रेकॉर्ड जाला. ह्या भागात जास्त बिबटवाग दिसून येतात. पोशील जनावरांक शिकारी करतात. तेजेन वन विभागाच्या अधिकारीन हेजे बद्दल लक्ष दिवूंक जाय अशें स्थानिक लोकांन आग्रह केला. कारवार तालुका केरवडी ग्रामाचे सरकारी हायस्कूल मैदानाचेर पदवीपूर्व शिक्षण विभागाने श्री दुर्गादेवी पदवीपूर्व कॉलेज हेमी आयोजित केल्लो पदवीपूर्व कॉलेज विद्यार्थ्यालो तालुका लेवल स्पोर्ट्स शनिवाराक जालो. क्रीडा कार्यक्रम केरवडी ग्रामपंचायतीचे अध्यक्ष रामचंद्र नायक हेमी उद्घाटन केले. बापूजी ग्रामीण विकास समितीचे उपाध्यक्ष उल्हास नायक हेमी कार्यक्रमात अध्यक्षस्थानाचेर हजर आशिल्ले. तशेंच ग्रामपंचायतीचे उपाध्यक्ष दीपा नायक, मंजुनाथ पवार, किशोर राणे, पांडुरंग नायक, मनोहर गांवकर, प्रिन्सिपल विनायक नायक, निवृत्त प्रिन्सिपल प्रकाश राणे आणि इतर प्रमुख उपस्थित आशिल्ले. कारवार सरकारी PU कॉलेज विद्यार्थी प्रथम स्थान मेळयले. कारवार तालुक्याच्या सगळे पदवीपूर्व कॉलेजाचे विद्यार्थ्यान स्पर्धेत भाग घेयले.
आयज इतलोच न्यूज. मुखाल न्यूजा खातीर पळयते रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.